भक्तिभावान रचिल्ले, आमच्या काळजाक साथ घालपी, आपल्या नादमयतायेन आमकां तल्लीन करपी म्हणल्यार भजन. भजन हो गीत प्रकार आपले भितरूच परिपूर्ण असो, जातूंतल्यान संगीत आनी भक्तीच्या मिलापांतल्यान एक आविष्कार घडटा आनी हे आविष्कार घडोवन हाडटात आमचे भजनी कलाकार. तर द वॉयस फॉर गोय कोंकणी भजन स्पर्धेच्या निमतान तुमच्या मुखार दवरता गोंयच्या मातयेंतले कोंकणी भजनी कलाकार आनी कोंकणी भजन स्पर्धा. ही भजन सर्त आयोजित करचे पयलीं साधारण 3 ते 4 म्हयने हांवें ज्येष्ठ भजनी कलाकार पंडित वामनराव पिळगांवकर, नाना शिरगांवकर, पंडित सोमनाथ बुवा च्यारी, पंडित मधुसूदन च्यारी ह्या भजनी मळाचेर जाणी आपलें नांव कमयलां. खुद्द मनोहर बुवा शिरगांवकरांचे सुपुत्र नाना शिरगांवकर ह्या सगळ्यां कडेन वचून हांवें म्हजी संगीता मांडली. हांवें म्हजी भजनाची मांडावळ कशी केल्या ती गावन दाखयली आनी तांचे कडल्यान फूल प्रूफ प्रमाणपत्र घेवन मागीर हांव सर्तीन देवलो आनी त्या सर्तीक सगळ्यांनी उखळून धरले. ही एक जमेची बाजू. आतां कला अकादमीच्या पावंड्यार दर वर्सा मराठी भजन सर्त जाता. मराठी बालभजन सर्त जाता, मराठी अस्तुरी भजन सर्त जाता, मराठी दादल्या खातीर सर्त जाता, विभागीय पावंड्यार जाता, गोंयभर जाता आनी सादारण म्हयनोभर ती भजन सर्त चलता. आनी एक दीस फूल फ्लॅज एक दीस फायनल रावंडांतले कलाकार भाग घेवन निमाणी फेरी जाता. हांव कला अकादमी कडल्यान मागणी करपाचो आसा ती म्हटल्यार गोवा कोंकणी अकादमीच्या माध्यमांतल्यान ही भजन सर्त जशी मराठीन जाता तशी कला अकादमीच्या पावंड्यार कोंकणीतूय जावची आनी ती कायम स्वरुपी सरकारी पावंड्यार जावची अशा विनंतीची अपेक्षा हांव करतलो अशें सांगन दिसता म्हज्या रुच. कोंकणी भजनची संकल्पना आनी ताका एक नवीन रंग दिवपाचें काम जर कोणी केलां आसत जाल्यार ते आमचे प्राध्यापक पूर्णानंद भाई च्यारी यांचे संकल्पनेन तयार जाल्ली ही आज कोंकणी भजन स्पर्धा किंवा कोंकणी भजन. ह्या भजनान आयज नवीन एक रूप नवीन एक स्वरूप घेतलेलें आसा आनी गांवांनी आज वयता थंय आज भजनी पथकां कोंकणी भजन गाणारी तयार जाता. कोंकणी भजन आनी कोंकणी अभंग आमी फरक करुया. कोंकणी भजन हें पूर्ण 10-12 लोक कलाकार बसतात, ताची नामघोश म्हणून जाता, मागीर नामपर अभंग, मागीर वर्णनपर अभंग अशी मांडावळ मनोहारी भजन परंपरे मराठींत दवरिल्ली आसा. मनोहारी भजन परंपरेक मान दिवन आनी त्या प्रेरणेंतल्यान गोंयांत साबार भजनी कलाकार तयार जाले. ते भजनी कलाकार तांकां पर्याय दुसऱ्या भाशेचो नाशिल्लो, आशिल्ल्या भाशेंतल्यान तांणी आपले भजन सेवा केली आनी भजनांतल्यान अभिव्यक्ती जी आसा कलाकार म्हणून तांकां प्रगट जावपाक एक माची जाय ती तांकां मेळ्ळी आनी ती बरे तरेन इतलीं वर्सां मराठीच्या माध्यमांतल्यान गोंयांत चलता. ही खूब बरी गजाल. खूब लोक म्हणटात दॅट आय एम अ ट्रेंड सेटर. कोंकणी जी भक्ती गितां येतात हांवें ट्रेंड सुरू केलो अशें म्हणटात. बट आय डोंट नो एक्झॅक्टली खंयच्यान जालें तें. सुरवातेक हांवें गणपतीचेर सॉंग केल्लें. हांव आनी मुकेश घाटवळ म्युजिकल विडियोय करुया अशें म्हणलें आनी तेन्ना तेन्ना फर्स्ट विडियो असो गणपतीचो आमी गोंयांत केल्लो त्या वेळार इन 2018. ताचे पयलीं आमचो सिद्धनाथ बाब बालो आपूण दामबाबाचेर एक CD काडटा रे दामोदरा म्हणून ताचे खातीर तुजें एक आपल्याक गीत जाय. पूण हांवें ताजे कडेन एक मंगेशाचें गीत पयलीं दिल्लें आनी दामबाबाचेर गीत बरें हांवें म्हणपाक लागलो. मागीर ताणें फोन केलो आनी सांगलें तुजें त्या मंगेशाचेर गीत आपल्याक खूब आवडलें, आपूण तें मंगेशा काडटा थंय दामबाबा घालता आनी तें करता. हांव बरें आसा. ताणें तें तशें केलें आनी खूब गीत गाजलें. गौतमीन म्हणलें तेन्ना खूब व्यूसी आयले आनी सामकेंच गाजलें तें. तुवें ताजेर मागीर विडियो केलो. थंयच्यान म्हाका दिसता एक गणपतीचें जाल्यार एक दामबाबाचें जाल्यार थंयच्यान सुरवात
आनी मागीर शांतादुर्गेचेर गीत केलें. मुकेशान ताजेर बरें हें केलें, कंपोज केलें मुकेश घाटवळकर. आनी हांवें म्हणलें गौतमी तें शांतादुर्गेच्या ताजे कडेन म्हणून घेवया. सो तेंय गीत खूब गाजलें. आनी मागीर फाटीं पळोवप ना, दामबाबाच्यान आनी एक गीत केलें, समिक्षा भोवेन गायलें तें गीत. मागीर हाजेर अशें कामाक्षीचेर जालें, नवदुर्गेचेर जालें, आनी अशीं गितां जायत गेलीं. कोंकणीचो विचार केलो जाल्यार आमकां कोंकणीक रामायण आनी महाभारत ह्या महाकाव्याची परंपरा आसा. गोंयांत मौखीक रितीन आमच्या पुराणाचेर कथा सांगपाची प्रथा आसा. जावं ती गांवडोंगरी गांवणकाणीच्या रुपांत आसूं, जावं वेगवेगळ्या गांवांनी आसूं, फुगड्या धालांनी, वोवयांनी, जतींनी कृष्ण येता, राम येता. भक्तीचोय भाग आसता आनी उत्साहाचोय भाग आसता, उत्सवाचोय भाग आसता. सुरवातीक भांगराळे गोंय हांची एक कॉम्पिटिशन आमी मडगांव एटेंड केल्लें, श्री शांतादुर्गा भजनी मंडळ ह्या मंडळान. आनी तेन्ना फक्त म्हजें काम आसलें की हांव बरयता कोंकणी, सो भक्ती रचना म्हाजी आसली. आनी हांव ते कॉम्पिटिशनाक गेलो फर्स्ट टायम. तेन्ना पळोवन ते एक कितें तरी वेगळें अशें जाणवलें थंय. आनी योगायोगान थंय बेस्ट भक्ती रचना प्रायज जें आसलें तें म्हाका मेळ्ळें. आनी थंयच्यान जे म्हणजे कोंकणीनय भजनां चलता, पयलीं पळोवंक नासलें, पण तेन्ना कॉम्पिटिशन पयलीं कोंकणीनय भजनां चलता. इतलो मोग जालो भजनांचेर की वर्सान वर्स त्या कॉम्पिटिशना खातीर पार्टिसिपेट जावप हें जालें. उपरांत मागीर वर्सान वर्स ग्रूप आमी एकाचो 2 करपाक लागले. मेंबर आमचे भजनी मंडळान चड जाले, त्या खातीर शांतादुर्गा भजनी मंडळ ए आनी शांतादुर्गा भजनी मंडळ बी अशे आमी 2 ग्रूप करून घातले. ही सर्त सुरू करपाचो उद्देश मेन म्हळ्यार खंयच कोंकणीन पयलीं भजन म्हणटा आनी खंय तरी कोण एक अभंग किंवा कोंकणी देव म्हणजे देवालय पद अशें म्हणटाले, भजन अशें जायनाशिल्लें. त्या उद्देशान आमी 2011 भांगराळे गोंय अस्मिता ही संस्था स्थापन केली. आनी 2012 आमी ही पयली कोंकणी सर्त सुरू करया म्हणपाचो एक हावेस प्रगटायलो. आनी आमी त्या हातूंत आमी यशस्वी जाले. 2012 आमी 2 दीस सर्त रवींद्र भवनाच्या पालवान आमी मडगांवां आयोजीत केल्ली. आनी त्या वेळार आमचे वांगडा आशिल्ले ते गोंयचे फामाद संगीत गायक अजीत कुमार कडकडे हांच्या पालवान आमी ती सर्त 2 दीस यशस्वी केली. आनी आमकां त्या हाका असो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो. नो डावट ताका आमी तशी तयारी बी केल्ली. ताका आमी वर्कशॉप घेतिल्ली. आनी खूब जाण जे संगीत जे भजन हातूंत जे मनोहारी भजन हातूंत जे जाणकार आशिल्ले तांकां आमी आमंत्रीत केले, तांचो आमी सल्लो घेतलो. आनी अशा पद्दतीन आमी ती सुरवात केली. आनी आज आमी जवळ एक टप जालें आमकां आतां. आमी आतां ती यशस्वी रित्या मदीं कोविडाचो काळ थोडो चल्ल्यार आमी ती आज यशस्वी रित्या आमी आतां ती ऑर्गनायज करतात. मदीं आमी थोडो तेंप आमी सांखळे गेले. सांखळेक 2-3 वर्सां केली आमी. रवींद्र भवनांतल्यान सांखळे गेले आमी. सांखळेच्यान आतां आमी वेर्णा करतात. फुडाराक आमी आनी खंय तरी वचूंक शकता. कित्याक आमचो उद्देश असो आसा की खास करून बायलां खातीर पंगड तयार करप. आनी आमी तातूंत यशस्वी जाल्यात. तुमी म्हणटले बायलां म्हळ्यार कोण, सिनियर बायलां न्ही, जी नवी भुरगीं किंवा नवी लग्न जाल्ली बायलां ह्या हातूंत भजनांत येतात. आनी तांच्यांनी आमकां बरो सहभाग दिला. कोंकणींत आमकां पुराय रितीन कोंकणी भजनी मांडावळ बांदून एक भजन पथक निर्माण करून त्या भजन पथकांची सर्त निर्माण करपाक जाय आशिल्ली. सर्त कित्याक? कारण आकाशवाणीच्या माध्यमांतल्यान अभंग आमकां आयकूंक येताले. रामभाऊ जुवारकार सारकिल्ल्या एका आमच्या कलाकारान आनी म्हालगड्यान कितलीशीच भक्ती रचना बरयली, आरत्यो बरयल्यो. आनी कांय प्रमाणांत पथक घेवन कलाकारांक घेवन भजनां म्हणपाची कांय कडेन कार्यावळी बीन सादर केल्यो. देवळांनी बीन त्यो सादर जाताल्यो. आमचे सुहास दलाल हाणें बीन भक्ती साहित्याच्या ह्या मळार आपले पद्दतीन लिखाणांतल्यान खूब मोठो वावर करून दवरलो. गोपाळ बोबे काकुले सारकिल्ले महान कलाकार आसा जे आपले श्रद्धेन भावार्थान दामबाबाच्या देवळान भजनां गायताले. ताणें एका निमतान आमकां ती फुडें येवपाक एक धागो दिलो भक्ती साहित्याच्या भक्ती संगीताच्या माध्यमांतल्यान. ह्या कोंकणी भजनाचो जन्म जालो. आतां जन्म जाल्यानंतर
ताका स्वरूप कशें दिवचें, तर भजन कशें आसचें. कोंकणी मराठी भजनाक एक वेगवेगळो रंग आसलो. रूप नाम ध्यान एक मराठी भजनाची एक संकल्पना आसली. तर तेच संकल्पनेक आमी फुडें धरून ताका खंयच बाधा न दिता आमी कोंकणी भजनाचो एक सांचो तयार केलो आनी ताका खूब मदत केली ती आमच्या पूर्णानंद च्यारीन. तर त्यांनी एक आमकां रूप नाम ध्यान ह्या जाग्यार सगळ्या दैवता वंदन, त्याच्या नंतर सदा ह्या दोळ्या दिसू तुझी मूर्त आणि श्रीरामा पुरुषोत्तमाचे आमी मराठीन आमी जे सुरवात करतानाच जे सगळ्या देवतांक आमी नमन करतात त्या जाग्यार तेंच्यांनी काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत जी आमची देवता आसा त्या सगळ्या देवतांक नमन करपाक लागून एक सगळ्या देवतांचीच नामावळी तयार केली आणि त्याच्या नंतर सगळ्या दैवता वंदन सदा ह्या दोळ्या दिसू तुझी मूर्त अशी आणि वेगवेगळे तरेन अभंग त्या त्या देवाचे त्या त्या जाग्याकाराक नमन करपाक लागून जाग्याकाराची भजनां गजर भजन ताका म्हणटात अशें एक संकल्पना तयार जाली आणि ती संकल्पना तयार जावन मडगांव रवींद्र भवनान 2-3 वर्सां मोठ भव्य आणि दिव्य अश्यो भजन स्पर्धा कोंकणीच्यो पार पाडल्यो. आता आमी फक्त स्पर्धेंत हाडले तांकां, पूण ह्या स्पर्धेच्या निमतान आनीक अभंग स्पर्धा सांखळे सारकिल्ल्या वाठारांत दर वर्सा सुरू जाली कोंकणीची. परवरी हनुमान सांस्कृतीक महिला भजनी मंडळ आसा परवरी, तांणी कोंकणी भजनाची स्पर्धा आयोजीत केली. कुडका नागेश देवस्थान आसा ताणें कोंकणी भजन स्पर्धा आयोजीत केली. साकवाळे कासावले कोंकणी भजन स्पर्धा वर्कशॉप आयोजीत केलो. सो अशे तरेन आमच्या ह्या कॉम्पिटिशना सर्तींतल्यान कोंकणींतल्यान आनिकूय स्पर्धा निर्माण जावच्यो, कोंकणींतल्यान आनिकूय भरपावळी निर्माण जावच्यो हे खातीर आपल्या ताकदीचेर आमी सगळे कडेन सांडपाक वचना. लोक आपूण जावन अभंग गांवांनी गावपाक लागल्या, ही जमेची बाजू. लोक आपूण जावन बरोवंक लागल्या, आमचे कडेन ते अभंग धाडटात, निवळावपा खातीर आमी ते निवळान दितात. आनी भजन सर्ती निमतान आनी भजनाच्या ह्या निमतान जितले म्हण गुरू आसात, जे शास्त्रीय संगीतान माहीर आसात, तांची नांव आसा गुरू म्हण भजनांतले आदरणीय गुरू, ते स्वता जावन ही पथकां बसयतात, तांकां शिकयतात, तांचे वर्ग चलता. ही खूब खोसदिणी गजाल आसा आनी ही जमेची बाजू आसा. उपरांत मागीर अशें दिसलें की जे कोंकणी भजन गाणारे आसात ते खूब आसा, फक्त भांगराळे गोंय सोडून आनी खंयची स्टेज ना ताका. सो आमी चिंतले अशें की युवा नाद श्री शांतादुर्गा भजनी मंडळ तशेंच युवा नादाचे मेंबर आसले, तेंच्यांनी अशें चिंतलें की एक अभंग गायन सेपरेट. आतां भजन कॉम्पिटिशन म्हटलें जाल्यार ताका एक 10-12 जाण जाय पडले, 3 जाण गायक जाले, हार्मोनियम पकवाज जाले जाय पडले. पूण एक जाका सिंगल गावपाचो आसा तो कितें करतलो फाल्यां, ताका उमेद आसा तो. त्या खातीर आमी एक फक्त कोंकणी अभंग गायन सर्त केली. ती पांडुरंगाच्या देवळा कडेन सांखळे जी वाळवंटी न्हंय आसा तेज्या कांठारच केल्ली आनी बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी ताजी खासियत म्हटल्यार आमी जी स्टेज केल्ली ती उदकान घातलेली, त्या खातीर ताका आनी मातसो चड हें जालें, इम्पॉर्टन्स येयलो. आनी पयलेच फावट जेन्ना आमी ती स्पर्धा घेतली तेन्ना अशें दिसलेलें की 15 ते 16 अशे पार्टिसिपेट आसतले, कमी गाणारे. पूण आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स येयलो. आमकां 40 पार्टिसिपंट पयल्या कॉम्पिटिशनाक जाले रजिस्टर. उपरांत फोनार फोन येत रावले, पूण तितलो आमचे कडेन टायम नासलो की 40-50 घेतले जाल्यार कितें करपाचें, कितलो रात चलयतले. ह्या खातीर आमी ते 40चेर होल्ड दवरले आनी ते कॉम्पिटिशन करून घेतले. पूण गोंयांत मरा भजनी कलाकार जे आसा तांकां एक बांदावळ जाय भजनाची. सुरवात कशी करची, शेवट कसो करचो, गवळण केन्ना येतली, भैरवी केन्ना येतली, मदीं अभंग कशें जातले, हाजी एक बांदावळ जाय आशिल्ली. ही बांदावळ आमी कोंकणी भजनान करून दिली. ही बांदावळ कोंकणी भजनाची आमी 2012 सादारण त्या वर्सा मडगांवच्या रवींद्र भवनान, तेन्ना दामू नायक आयजी जे भाजपाचे अध्यक्ष आसा ते त्या वेळार रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी ताणें ह्या कार्याक आमकां पुराय सपोर्ट दिलो. आनी तांच्या माध्यमांतल्यान रवींद्र भवनान भांगराळे गोंय अस्मिताय हे संस्थेन त्या वेळार पयले वयली ही सर्त घडोवन हाडली. आनी आख्ख्या गोंयांतली पथकां
उणें म्हटल्यार 16 पथकां बायलांची आनी 12 ते 15 पथकां दादल्यांची अशी, म्हणजे सकाळी 9:30-10 सुरू जाल्लो हो सुवाळो राती कडेन 9:30-10 सोंपला. 12 वरां सुमार चल्लो. पयलीच सर्त आशिल्ली आनी त्या सर्तींतल्यान आमी दाखोवन दिलें की आमकां एक भजनी भक्ती संगीताची परंपरा जी आसा ती बरे तरेन मुखार व्हरपाक आमी शकता. ह्या भजनाचें वेगळेपण कितें? आमचो एक अट्टास न्ही, पूण आमचो गोड आग्रो आसा. भजन गितां जी आमची जी सादर जातली ती गोमंतकीय दैवतांची जावची. हांगा शांतादुर्गा आसा, दामबाब आसा, दत्त महाराज आसा, आजोबा सारके आसा, स्थानीक देवतांची लोकदैवता आसात, शर्वाणी देवी आसा, भगवती देवी आसा, मल्लिकार्जुन आसा, जी स्थळाव्या पावंड्यार आमची दैवता, ह्या मातयेंतली दैवता आनी तांची देवळां आसा. तांच्या देवळांनी कोंकणींतल्यान तांची भक्ती स्तुती जावची, भजनां जावची, आराधना जावची, हाचो प्रयत्न ह्या कोंकणी भजनांतल्यान जावचो म्हणून आमी उलो मारलो आनी बरेचशे कडेन तशे तरेची भजनां निर्माण जाली. ही एक बरी गजाल. कला अकादमीची सर्त जाल्या उपरांत आमकां हे आमचे जे सर्तीचे पंगड असतात ते सदांच आमकां आमच्या संपर्कान असतात आनी तांकां मागीर उमळशीक ह्या आमच्या कोंकणी सर्ती जे असतात. दादले पंगड तशें बायलां पंगड, त्या शिवाय बाल पंगड हांची ठिकाणची मेळून आमी सर्ती घेतात. तांची सर्त जाल्या उपरांत म्हणजे कला अकादमी सर्त जाल्या उपरांत जे पंगड आमकां येतात ताजो तांचो उल्लेख जर करपाक गेलो जायत जाल्यार तांचो आंकडो जो दिसान दीस वाडत वता. तातूंत जे कलाकार आसात आनी आमी तातूंत कमी पडटा म्हळ्यार कित्याक सांगता, एक दिसाची आमी सर्त केल्ल्या कारणान आमकां ते पंगड पयले येता ताका पयले प्रिफरन्स ह्या तत्वाचेर आमी घेतात. कित्याक आमी चडूय पंगड घेवपाक जायना, कित्याक एका दिसाक एका पंगडाक आमी 35 मिनटां सादर करपाक दितात. 35 मिनटां. सो अशें धरात की बाकी ताका तयारी करपाक आनी 10 मिनटां मेळून जवळ 45 मिनटां एका पंगडाक वता. असो दिसाचो हिशोब जर केलो जाल्यार आमकां निमाणें आनी बक्षीस समारंभ आमी त्याच दिसा करता. ताका लागून आमकां लिमिटेड पंगड घेवन हें करचें पडटा. 2 दिसांची जर सर्त करत जाल्यार तो एक्चुअली बरो हें जावं येता. आमचो फुडाराक तसो विचार आसा, तसो आमी करतले. आमी तसो एक सुरवात केल्ली आमी, कळ्ळें न्ही, तसो आमचो विचार आसा. पूण फुडाराक आमी कित्याक म्हणटा, ह्या वर्सा तशें शक्य ना आमकां. आयलें तशें गायलें म्हणटा तशें. समज एक मूर्त समज दवरली देवाची जाल्यार ताजे बद्दलची फिलॉसॉफी कितें आसा ती जाणून घेवची पडटा. आनी ताजे बद्दल जें बरयता आसतना मनांतल्यान जर बरयल्यार ऑटोमॅटीक उतरां येतात. आनी मिटरींग म्हणटा पळय, मिटरींग चडशे सगळ्या पदांक सेम प्रोसेस आसता की अमके हातून मिटरींग आसता आनी ती पद्दत फॉलो करून हांव म्हजी उतरां वापरता आनी एक वेगळी ताका एक स्टायल कशी दितात आनी खूब जाणांक आवडटात ती. मुकेश गाडोर म्हणटा तुजी उतरां एकदम बरी सादी सोंपी आसतात. आतां कोणी आमकां विचारता बाबा तुमचें तें कॉम्पिटिशन केन्ना, वाळवंटी केन्ना काय म्हणून विचारता. म्हणजे स्वर वाळवंटी हें नांव जें पडलां ती कोंकणी अभंग गायन सर्त, म्हणजे स्वर वाळवंटी केन्ना अशें विचारना की कोंकणी अभंग गायन सर्त केन्ना काय. हो तेजे एक प्रभाव बरो पडला थंय वाठारांत. आनी आतां जें आमी कॉम्पिटिशन घेता गोंयांत अशें खंयचेंच कॉम्पिटिशन मराठीचें तूं सांगता अभंग गायन सर्त अशी चलना की ऑडिशन घेतल्या उपरांत मागीर फायनल रावंड बी अशें रावंड घेवन. ही एक कमी आमचे जे स्वर वाळवंटी आसा कोंकणी अभंग गायन सर्त ती आमी पयली फर्स्ट रावंड घेता आनी फायनलिस्ट आमी एक 20 फायनलिस्ट आसा ते फायनलीक मागीर पावयता. बरो प्रतिसाद मेळटा. पयलीं मराठी भजन चलतालें तें फक्त मराठीनच चलतालें, पूण आतां जे गायक आसा ते मदीं मदीं एक गजल वा कोंकणी अभंग मुद्दम आमी शुभम नायकाचें मुद्दम नांव घेवंक सोदता. शुभम नायक जो आसा तो मदीं एक भजन मराठीचेंच भजन चलता पूण मदीं एक गजल घालतात, दामोदरा हो. तसोच आतिश कारापुलकर आसा एक कोंकणी अभंग. अशे खुबशे जाण आतां मदीं मदीं एक कोंकणी अभंग मराठी भजन आनी लोकांक तें आवडटा कारण आपली भाशा आसा, आपले देवाची भक्ती आसा. खंयचे भाशेन करूं पूण आपले भाशेन जेन्ना करता ती चड बरी भावता अशें म्हाका तरी दिसता. आनी ते आमी करीत आसा. आमी आतां एक हांव तसो भजनी गायक व्हडलोसो न्हू, फक्त आवड आसा आनी गाता. म्हजें काम बरोवपाचें. आतां म्हजीच रचना ज्यो आसा त्यो कितलेशे जाण गाता. शुभम नायकान घाल्या, आतिशान घाल्या, खूब जाणांनी आतां भजनांनी त्यो कॉम्पिटिशनांनी वयता. मातशें बरें दिसता कारण आमची भाशा खंय तरी
संगीताच्या मळार आणि भजनाच्या मळार फुडें वचत आसा. मराठी भजनान श्रीरामा पुरुषोत्तमा नरहरी नारायणा केशवा अशें म्हणत कृष्णांची नामावली रामाची नामावली वाडत वता आणि गजरा कडेन आमी येता आनी मागीर आमचो जय जय राम कृष्ण हरी हो गजर चालू जाता आनी मागीर आमी उबो अभंग आडवो अभंग ह्या प्रकारा कडेन येतात. आमी कोंकणीन कारवार सावन काणकोण सावन पेडण्यां मेरेन आनी वास्को सावन सत्तरी मेरेन जितली दैवतां आसा तितल्याय दैवतांची नामावली तयार केल्या आणि श्रीरामा पुरुषोत्तमा ह्या नामावलीच्या जाग्यार गोमंतकीय दैवतांची नामावली लोक गायतात. हें आमच्या कोंकणी भजनाचें एक वेगळेपण नामावली भितर. तशेंच तरेन आमच्या ह्या भजन सर्तीन पकवाज आनी घुमटांचो मेळ आसा. हो मेळ आमी कित्याक घाला? घुमट आमचें स्थानीक एक वाद्य. आमी घुमट पवित्रपणान आरती सुवाऱ्यांनी वापरतात. आमचो क्रिस्तांव भाव मांडे सुवाऱ्यांनी वापरतात. पूण हें घुमट फक्त आरती सुवारी पुरतें उरचें न्हय, तें भजन भक्ती संगितानूय येवचें म्हणून पखवाजा बरोबर घुमट आमचो मेळ घालून गजर द्रुत गतीन गावपाची भजनां ह्या खातीर ताचो वापर आमचे भजनी कलाकार करतात. हें ह्या कॉम्पिटिशनाचें ह्या सर्तीचें वेगळेपण. दुसरें आनीक एक वेगळेपण तिसरें आमी ह्या भजन सर्तीक जोडलें तें म्हटल्यार जशी शांतादुर्गा शास्त्रीक देवता आसा, वैदीक देवता आसा, तशी लोकदैवता आसा. रामनाथ आसा, नागेशी आसा, तसो आजोबा आसा, बोडगेश्वर आसा, साखळीश्वर आसा. अशे स्थानीक जे लोकदैवत आसा जाका वाठारी आमी म्हणटात, ज्या वाठारी आनी गांवगिऱ्या वाठारांतले जे आमचे देवचार अशा तरेची अदृश्य शक्ती आसा जांकां आमी आमचे लोक भावार्थान मानतात, हांचेय बीन गजर भजन जावचें. तांची भजनांनी गजर भजन म्हणजे गजर म्हणटा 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 भजन जावप, भजन म्हणटा म्हणटा तांचे गजर जावप आनी थंय घुमट आनी पकवाज येवप आनी थंय लोकसंगितान ते सादर जावचे असो एक आमी नियम केल्लो आसा. त्या नियमाक पाळो दिवन नवे नवे प्रयोग आमचे गुणी कलाकार करतात आनी ह्या कॉम्पिटिशनांनी भाग घेतात. टॅक्निकल गजालीचे बाबतीन जर उलोवप जालें जाल्यार ह्या भजनाचे वैशिश्ट्य अशें आहा की हांवें आतांच सांगल्या प्रमाणे ह्या भजनान कोंकणी भजनान कांसाळें घुमट हेचो मिलाप आसा. हार्मोनियम हे सदचें आमचें वाद्य आसा, त्याच बरोबर पखवाज वाद्य आसा. आनी बारीक सारीक गजाली सांगप जाल्यार सगळ्या देवतांक वंदन जेन्ना आमी करता तेन्ना एक पथक अशें आसा. समजा तें हांव आतां कारापूर गांवचो आसल्या कारणान हांव कारापूरचें उलयतां. जर एक पथक कारापूर गांवचें आसा जाल्यार त्या पथकान आपल्या कारापूर गांवाचें दैवत जें आसा, ग्रामदेवी आसूं, स्थळदेव आसूं, जाग्याकार कोण आसा, तांकां त्या नमन करता आसतना तितून तेंचें त्या दैवतांचें नांव येवपाक जाय. एक गजाल जाली. दुसरी, जर मराठीत भजना सारकें जर हांगासर आमी सुरवात करतना एक आतां प्रथा हांगासर येवंक ना अजून पर्यंत, पूण आतांचे कवी जावं पूर्णानंद च्यारी सारके, नागेश करमली सरां सारकेले हे एक एक नवीन नवीन रचना करतात. तितून त्या दैवतांचे ते नामपर म्हणजे त्या देवताचें नामस्मरण जावपाचो नामपर पयलो जो अभंग आमी घेतात तो नामस्मरणाचो अभंग घेवचो. दुसरो अभंग तुमी मागीर कसो एक विनवणी घेयात, मागीर तुमकां दुसरो आमी कितें म्हणू शकता ताका मागणी घेयात. अशे वेगवेगळे अभंग आसा न्हू. विनवणी पर अभंग आसा, मागणी पर अभंग आसा, पूण पयलो जो अभंग आसा तो देवताचें नामस्मरण करणारो अभंग आसचो, जेणे करून जी प्रथा आमची मराठी चलोन येयल्ली आसा ते मराठी भजन परंपरेक, ते प्रथेक खंयच न दुखयता ही आमची कोंकणी भजनाची ही अखंडीत आमची ही परंपरा अशीच फुडें चलपाक जाय. गॉड इज वन न्ही. आनी भक्ती संगीत म्हणजे हांवें इट इज नॉट लिमिटेड टू
हिंदू देवतांचेर हांवें सिद्धनाथ देवाक ग्रेटफूल टू जिजस म्हणून क्रिस्त भक्ती गितां बरोवन दिली. एक सीडी आयल्या क्रिस्त ग्रेटफूल टू जिजस म्हणून, तातूंत सगळीं क्रिस्ताची गितां आशिल्लीं. हांव भुरगेपणानसून सगळ्या देवांचेर हें करता. आनी हातूंत सांगपाचें म्हणल्यार म्हजी आवय हिंदू, म्हणजे आवय GSB राव लावलीकर, आनी म्हजी आजी बोमायली. म्हणजे दोनूय देवांचे बद्दल दोगांचे, म्हणजे आजिलो देव दामबाब आनी आवयचो देव शांतादुर्गा, दोनूय देवांचे बद्दल हांवें सुरवातेक गितां केलीं आनी अशीं गितां जायत गेलीं. आनी यू हॅव टू रिस्पेक्ट ऑल रिलीजन. खंय तूं आसत जाल्यार सगळे देव, शेवटी गांधीजीन म्हणलें तशें ऑल पास लीड टू द सेम डेस्टिनेशन. थंयच पावता आमी. गॉड इज वन. कवी लिरिसिस्ट आसत आमी अशेच प्रकारची गितां करची आनी भक्तिभावान ती भक्तां मनान देवा भक्तां मनान पावोवची. आनी बट तातूंत हें आसतना देवाचे अपमान जावचो ना हें मात तातूंत लक्षांत दवरचें. हय, पळोवपाक गेल्यार म्हाजी वास तीच देवाची वास. कारण म्हाज्या उतरांनी जर हांवें देवाक सांगलें जाल्यार तें देवा मेरेन बेगीन पावतलें. कारण आमी जर सांगता मराठी हिंदी जर म्हटलें, मराठी आमचे कडेन तितली बरी जमाना की देवाक सांगतो देवा जर म्हाजो असं कर तसं कर असं जर म्हटलें जाल्यार तें आमीच चुकतले आनी चुकीच्याच देवाक सांगतले. पूण जे म्हज्या मनान आसा, म्हज्या काळजान आसा ते आमी देवा कडेन जर मांडटले जाल्यार ते आपले भाशेंतल्यान येतले आनी म्हाजें जें काळजान आसा तें येतलें. फोर्सफुली शब्दांचें आमकां खंय तरी वजें आसा तें आमकां खंयच्यान हाडचें पडचें ना. कारण आतां सहज आमी जे उलयता आमची भास म्हणजे लोकल भास, आमची गाराणी जी देवळांनी आसा ती पयलीं पासून आमी आमचे तरी एक पुजा करणारो भट जर सोडलो जाल्यार आमच्या गांवांतले जे गाराणे आसा ते कोंकणीनच चलता. ह्या निमतान जालें कितें, आतां कोंकणी व्हिडिओ भक्ती गितांचे कितलेशेच येवपाक लागले. ही एक ताजे नवो आयाम. कितल्याशाच युवकांनी आपूण जावन गोमंतकीय दैवतांची, शिरगांवची आई लयराई जावं, मोरजायची मोरजाय जावं, दामबाब जावं, गणपती जावं खांडोळेचो गोमंतकी दैवता आसा तितल्यांचेर व्हिडिओज भक्ती संगीताचे येवपाक लागले. म्हणून आमची जमेची बाजू की आमी उमळ निर्माण केली. आमी प्रेरणाचे वातावरण दिलें कोंकणी भक्ती संगीताचें. लोक भजन रे कोंकणी म्हणून अशें नाक मुड्डून थोडे पळयताले, तांकांय आमी जाप दिली. जर तुज्या जाणटेल्यांनी गाराणी कोंकणीन घाली आनी ती देवाक पावली जाल्यार गाराण्याची भाशा आनी पोटांतली काळजांतले भाशेन भजन गायिल्लें तुमकां पावचें ना देवाक अशें कोणें सांगलां. हिंदीतूय भजन आसता तें आमी गायता, मराठीतूय भजन आसता तें गायता, कन्नडांतलो मनीस कन्नडान गायता आनी त्या देवाक तें पावता जाल्यार आमचे भाशेन गायिल्लें भजन कित्याक पावचें न्हय. हो सादो प्रश्न सगळ्या कलाकारांक हांवें घालो आनी तांकां तो पटलो. आनी आजूय बीन म्हजें तेंच म्हणणें आसा, भक्ती संगीत हें भक्ती संगीत. राग यमनान जर एखादो अभंग चलता जाल्यार हांव राग यमन कोंकणी करिना. हांव भाशा दिता, राग तोच उरता, सुरावट तीच उरता. पकवाजाचे दितांग जर उरता, धादीन दिंदा येता, दिंदा येता जाल्यार तें हांव कोंकणी करिना. तें हांव शास्त्रशुद्ध जे ताल आसा तेच वापरता. घुमटा खातीर जे ताल आसा तेच वापरता. हांव वापरता कितें, भावार्थाची भाशा कोंकणी वापरता, श्रद्धेची भाशा कोंकणी वापरता आनी आपल्या मनांतले उमाळे संगीताच्या माध्यमांतल्यान भजनाच्या माध्यमांतल्यान लोकां मेरेन पावचे, दैवता मेरेन पावचे इतलो म्हजो प्रयत्न आसा. ह्या भजनांतल्यान अशे तरेचें एक वातावरण आमी तयार केल्लें आसा. कोंकणी तशें पळोवपाक गेल्यार आतां भजन म्हणटा जाल्यार भजना कडेन वळटाच. पूण त्या उपरांत आतां कितलेशेच घुमट आरती जे मंडळ आसा तांच्यांनी कितल्योश्योच गजल म्हणा, आरती म्हणा, कितलेशेच आतां युट्यूबार कोंकणीन मेळटा. तांकांय खंय तरी आपली भाशा कशी जाता. फक्त इतलें जाय की तांकां कोण तरी बरोवन दिवपी जाय. कारण जे संगिताच्या मळार आसा ते सगळेच ते रचना करूं शकना. जर आमचे पुर्णानंद सारखे असे कितलेशे जाण आसा जेंच्यानी रचना केल्या, हांवें म्हाजो प्रयत्न केला आनी थोडे कोंकणीन हाडल्या. तशें जर तांकां एक कोंकणीन बरें बरोवन दिलें आनी बरी जर संगिताची चाल लावन दीत जाल्यार गावपी खूब आसा आनी तांकां भुरग्यांक आवडय आसा. मुळात हो प्रश्न लोकांक पडटा की कोंकणी भजन आमकां कित्याक जाय. तर चुकीचें कांयच ना, पुणून
आज कर्नाटकान जर तुम्ही वयशात जाल्यार तेंचें कर्नाटकी संगीत आसा, राजस्थानात वयशात जाल्यार राजस्थानी गीत आसा, राजस्थानी संगीत आसा. तशें मराठी हे महाराष्ट्रान वयशात जाल्यार एक तेंची संस्कृती आहा, तेंचें भजन आसा, भारूड भजन आसा, तेंचे बैठकीचें भजन आसा. आमी जे गाता ते आयज महाराष्ट्राची एक तेंच्या रुपान तेंची देणगी आमी आत्मसात केल्या आनी आमी गाता. पूण आमचे मातयेचें आयज आमचे कडेन कांयच नासलें. म्हणून ही जे कोंकणी भजन आसा ते गोंयचे मातयेंतलें भजन आनी ते त्या भजनाक रूप येवपाक लागून मातयेंतलेंच वाद्य घुमट त्या भजनान हे केल्लें आसा, एड केल्लें आसा. फटोफट अशें दिसलें की आतां भुरगे फुडें येवपाक लागल्यात. खूब अशी कोंकणी भक्ती गितां पयलीं भक्ती गितां नाशिल्ली, जायनाशिल्ली आनी आतां भक्ती गितां जावपाक लागलां. इट इज अ गूड सायन अशें दिसता म्हाका. आनी लोक चडशे हातून भक्तीन येतात आनी कोंकणी भक्ती गितां जातात. बरें दिसता. पुराय आयोजना खातीर आमच्या भांगराळे गोंय संस्थेन जे आसा ते पदाधिकारी आसा, आयोजना भितर एक सगळ्या गोंयभर शिपडून पडिल्ल्या एकठांय हाडपाचें काम ह्या भांगराळे संस्थेन केलां. म्हणून जेन्ना आयोजनाचो भार येता, जेन्ना ताकतिकेन धांवचें पडटा आनी ते धांवपाचें काम करपा खातीर आमी नवी युवा पिढी तयार केला. तातूंत भितर माऊरीचारी आसा, मानसी केरकर आसा, रजत बाब हेगडे आसा, मागीर तळावलीकर केदार तळावलीकर सावंत आसा, त्या भितर आमचो हेगडे बाब आसा, किसन भिसे आसा. अशे वेगळे तरेचे युवा विभाग आमी तयार केला आनी त्या पुराय विभागांतल्यान आमी ल्हानश्यो ज्यो निवेदन आसता, मागीर सर्तीचे इनामां वांटप सुवाळो आसा, अशे वेगवेगळे ज्यो निवेदनाची कामां आसा ती तांचे मेरेन आमी वांटून दिल्ली आसात आनी असो प्रतिसाद आमकां मेळपाक लागला. आतां कॉलेजीचे भुरगे आमचे कडेन विचारपाक लागला ह्या संस्थे खातीर आमी कितें काम करूं शकता काय म्हण. आमचो पावल आतां आमी फुडें उबारलोच आसा आनी त्या भितर ह्या नवे तरण्या पिळगेक आमी देख दिवपा खातीर ही नवी पिळगी आमी ह्या भितर आस्पावन घेतली आनी आमचें कोंकणीचें काम खूब नेटान फुडें वतलें अशें आस्त तर. दामबाराची भजनां गावपी, अभंग गावपी आदरणीय सर्गेस्त गोपाळ बोबे काकुले हांच्या नांवाक समर्पीत केल्ली आसा अनुवार्ताची सर्त. आनी ह्या सर्तीक सगळ्यांनी येवचें, सर्तीक पालो दिवचो. नवे नवे गीतकार निर्माण जाल्या, नवे नवे गायक निर्माण जाल्या, नवे प्रवाह, नवे नवे प्रयोग कोंकणी भजनांत येवपाक लागल्या. ते प्रयोग जैतिवंत करचे आनीकूय तातूंत सुदारणा हाडपा खातीर आदार करचो म्हणून सगळ्या कलाकारां कडेन, गोंयकारां कडेन हांव मागतां. खुबश्या फावट आमकां आमच्या कलाकारांची जाणूच आसना, तांच्या कलेची आमकां जाणविकाय आसना. तर आयच्या व्हिडिओंतल्यान आमी तुमच्या मुखार दवरले गोंयच्या मातयेंतले भजनी कलाकार आनी तांची कला, तशेंच भजन स्पर्धेचे विशीं आमी आयज जाणून घेतले. अशा हेर कार्यावळी खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोय. The Voice for Goy.